झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर देवसार तुमकां खाल जातात म्हणून तुम्ही संतोष पावा नाकात. बघा तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोष पावा. आमची नांवां खंयसर बरोवन आसात सरकार बरोवन आसात देखून तुम्ही संतोष पावा म्हणटा. जेस हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां जेजू कडेन उलयचें जाल्यार आमकां आनेकल्याची गरज ना. पूण जेजू विशांत उलयचें जाल्यार आमकां आनेकल्याची गरज आसा. हांगा आसले आमी केवळ जेजू कडेन मात उलोवन आसावंगी. ह्या जेजून तुका म्हाका आमकां विसला म्हणलें 7 जाणां जावन जेजू विशांती आमी उलोवंक खुशी व्हरतावंगी म्हणलें आमकां साज विसारया. जेजू विशांत उलयचें जाल्यार आमकां आनेकल्याची गरज आसा. उलयतल्याची गरज आसा ऐकतल्याची गरज आसा. देखून इतले जाणां तुमी हांगा आसात देखून हांव उलयतां आनी तुमी आयकतात. 2 जाण आसले. एकलो कुड्डो ताका पांय आसात आनी एकलो तोंटो आनी दोगी सायकलार वचून आसात. कशें साद दोळे आसलो मुखार बसून हँडल धरून आसा. पांय आसलो फाटीं बसून पेडल मारनंत आसा. आमचे मदें हांगा कोणी तोंटे येनात कुड्डे येनात वय मू वय की न्ही. पूण अत्मीक कुड्डेपण आसा जावं की पुरो अत्मीक तोंटेपण आसा जावं की पुरो. देखून दोगांनी मेळून बरें काम करयत तें करूंक आमी सुकल्यां सोलवल्यां जावं की पुरो. साबार जाणांनी तेंच्या जिवितांत म्हाका आनेकल्याची गरज ना. हांव जालो म्हजो देव जालो एका जिवा सदा शिवा म्हणून. पूण आज जेजूक दोगांची गरज आसा भाव भयणी. देखून देवान सृश्टी आरंभार्थ एकल्याक न्ही दोगांक रचली. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 2:18 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 2 आणि 18. सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही. पण एक सूर्य आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावत आसली सांगातीन करून दितलो. देखून सांगातीन दिल्या कित्याक सांगातीन दिल्या कित्याक दादल्याक सांगात दिवंक आनी दादल्यान बैले सांगात दिवंक नेंगी. सुरवेर देवान दोगांक सांगाता दवरला भाव भयणीन. दोगांयनी देवाक वळखा जाय म्हणून देवाचें आयका जाय म्हणून वय कितें. कीर्तन 16 आनी 8 कितें सांगता. कीर्तन 16 आनी 8 दाविदान कितें केलें. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. कोणाक ताणें दोळ्या मुखार दवरलो. ह्या पोस्ताचें कृत्य 2:25 Acts chapter 2:25. ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोमयाक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. दोळे दिल्यात कित्याक कान दिल्यात कोणाक आयकूंक. जाकोबाचें पत्र 1:19 कान दिली भावान देवाचे उतार. जेम्स chapter 1:19 म्हज्या अतिमोगाच्या भावा भयणीनो इतलें तुमी बरें करून जाणा जाया. हर एक मनशान जाय आयकूंक सुटसुडी आयकूंक. आमकां दोळे दिल्या संवसार पळोवंक आमकां कान दिल्यात खबऱ्यो आयकूंक आमकां तोंड दिलां चाडयो सांगूंक आमकां हात दिल्यात हेरांक मारूंक न्ही वय गे.
आता हें पुराय करता जाल्यार मात्र भाव भयणीनो आमी जेजूच्या एकवटांत आसून जेजूक आमच्या दोळ्यांनी पळोवन वळखले जाल्यार ताजें उतार आयकोन ताजें उतार आमी स्विकार केला तर मात न्ही तुज्या हाता पांयांक ताणें बळ दिलां कित्याक आयच्या शुभ वर्तमानान तुका म्हाका आमकां दाखोवन दिता जेजू ऐका लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 वळी 1-12 ऐका वयर कितें बरयलां जेजू 70 जाणांक धाडटा 70 जाणांक धाडटा विंचून काडले कितल्या जाणांक विंचून काडलेलें कितल्या जाणांक मार्काचो वंजेला वचो 3 आनी वळ 12 तावन 14 ऐका या 13 आनी 14 उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा चडशीं आपयले आनी ते ताजे चडशीं आयले आपणा संगत आसचे खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले कितल्या जाणांक विंचले कित्याक विंचले पयलें ताजे सांगत आसचे खातीर ताजे सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर ताका वळखा नासतना सुवार्थ परगट करूंक जाता देखून आज तुवें आनी हांवें ताची सेवा करीत जाल्यार पयलें ताका आमी वळखा जाय ताणें तुका आनी म्हाका आमकां विंचून काडीचें जाल्यार पयलें ताका आमी वळखा जाय आनी खरेंच आमी वळखलें तर खरेंच वळखून तो बरो म्हूण कळ्ळें आनी तो एकलोच खरो म्हूण कळ्ळें आनी ताजे बगर दुसरो कोणूच ना म्हूण कळ्ळें ताजो आमी मोग करतांव गिना करतांव गिना ताजो आमी मोग करतांव जाल्यार तो आमकां विंचता गिना ताजो मोग करतल्यांक ताका वळखल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक विंचता गिना आनी कोणाक ताका वळखनातल्यांक विंचता गी देखून हांव सांग इतले जाण आमी बसून आसा हर एकल्यान आमकां विचारीचे म्हाका विंचून काडूंक ना तर कित्याक विंचून काडूंक ना म्हाका विंचून काडूंक ना जाल्यार हांव ह्या 70 मदले हांव एकलो न्ही तर ह्या आतां हांगा आसात 160-70 जाण आसात विंचून काडलेल्या मदलो एकलो न्ही तर कित्याक कारण कितें देखून पळया न्ही पयलीं आमकां जेजूच्या पांया तळा आसून ताका आमी वळखल्या गी ताका आमी सत मानता गी देखून हांगा कोणाक धाडिना जेजू कोणाक विंचिना कोणाक विंचता जुवांच्या वंजेलांत वचोन 15 आनी 16 जेजूनच म्हळें न्ही ऐका जॉन 15:16 जॉन 15:16 तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुम्ही भायर सर वचून फळ दी जाय कोणाक विंचून काडिना आतां तुमच्या घरचीं आसात तुमी आवय बापूय आसात तुमच्या पुताक या दुवेक तुमी धाडटात कामाक आनी भायर वसाचे आनी तशेंच पाटयेचे कांय ना म्हयन्याच्या आखरेक कांय ना 0 तांकांच तुमी पयशे दिवचे न्ही भायर वसाचे कित्याक तांणी तुमी शिकयलां तांकां तांकां आतां कामाक धाडलां कित्याक तांणी जोडी जानी येवन तुमकां पोसचे म्हणून वय मू हांगा जेजूय कितें म्हणटा तुमकां हांवें विंचून काडलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना कित्याक तुमी भायर सर वचून फळ दी जाय उरचें तसलें फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्या आतां उरचें तसलें फळ मेळ्ळां कितें तांकां मेस्त्री थोन मेळना तांचे थोन हेरांक मेळाचें तें उरचें तसलें फळ वय मू वय की न्ही आमी खावचें जेवचें तें उरचें तसलें फळ गी देखून जें कितें देव आतां तुका आनी म्हाका आमकां येता ती देणगी ती हांगाच काबार जायनात तें आज आतां समजतालें तें आतां तांकां धाडल्या उपरांत ते फाटी येवन कशें कितें सांगतात म्हणल्यार आयकताना तुमकां समजतलें ऐका लुकाचो वंजेला वचोन 10 आनी वळ 1 हाचे उपरांत सुमयान आनी 70 जाणांक नेमले 12 ताणें पयलेंच विंचलां आनी 70 पावनात भाव भयणीनो आनी 70 ताणें विंचले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले कित्याक धाडलां कित्याक विंचलां पळया आपूण वेसो आसलो त्या जाग्याक आपूण आपणाक वचूंक आसा त्या घरांक ह्या कुटुंबाक ह्या आपणाक वचूंक आसा मेळूंक आसा त्या भावांक भयणीक एकच फावटी मेळूंक जाता सगळ्यांक थंय आनी वचून मेळ्ळा जाय आनी 70 कस जाग्यार ताणें धाडून मुखली वट सांगता आनी तांकां तो सांगी लागलो पिकावळे ते ताचे पयलें त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान धाडले
आणि मुखार सांगता देवाचे उतार कित्याक दोगां तांणी विंचून काडला पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावरडी थोडेस. आज हांगासर आमकां जेजू तयार करता भाव भयणीनो. आमी हांगाच आसलेल्यान चिंचे नाका आमी वावराडी तुमी हें पीक म्हणून. कित्याक साबार जाणांक हांगा येवन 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 तुमी आयकोन आयकोन तरबेती मेळ्ळ्या. तुमकां देवाच्या उतार कळ्ळां समजलां तुमी तें सत्व स्विकार केलां. आज हें गरजेचें म्हाका विंचला गी विंचून काडला गी हांव विंचून काडलेल्या मदलो गी देखून दवडोलें हांवें सांगलें पेत्रुच्या पयल्या पत्रां वचून 2 वळ 9 आनी 7 कितें म्हणटा देवाचें उतर सांगता. आमी खऱ्या निजा देवाक वळखल्यान तर जेजू आमकां खरो मोग आसा तर जेजूक आमी सत मानता तर जेजूक आमी स्विकार केला तर आमकां ताणें विंचून काडला म्हणटा देवाचें उतर. ऐका पूण तुमी विंचून काडलेली पर्ज आमी विंचून काडलेली पर्जा नाजाल्यार हांगा येती नांव आमी हांगा बसते नांव शुक्राचे सोनवाराचे इतलो वेळ आमी विंचून काडलेली पर्जा रयाळी अजकवर आनी पळया न्ही गी काय ऑर्डिनरी पर्जा न्ही. आमी 2nd क्लास सिटीजन न्ही रयाळी अजक वर्ग आनी एक पवित्र राष्ट्र. पळया न्ही गी एक राष्ट्र आमकांच आमी एक त्या पवित्र राष्ट्राचे कितें सांदे जाल्या आमी. आनी तें पवित्र राष्ट्र कितें संवसारांतले खंयचें राष्ट्र पवित्र आसा सांगा खंयचें राष्ट्र पवित्र सर्गींचें राज मात्र. आनी त्या राजाचे वारसदार तूं आनी हांव आमी वयतर आमी एक पवित्र राष्ट्र. आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो ताचें दायज आमी इज प्रॉपर्टी. एक पवित्र राष्ट्र देखून सर्गींच्या राजाचे नागरीक सिटीजन ऑफ दॅट किंगडम. ह्या संवसाराचे नागरीक न्ही आमी. पाटी वचून मुखार वास आनी कितें पवित्र राष्ट्र आनी विंचून काडलेलो आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या. आतां आमी उजवाडांत आसा भाऊ सगळें सारकें कळटा उजवाडाक कितें हाडलां. आदी तुमी काळोखांत आशिल्ल्या ते काळोखांत आमकां कांय दिसना कळना वय मू उजवाडाक आयिल्ल्या उपरांत कितें सगळें आमकां स्पश्ट दिसता की ना. आतां आमकां तें दिसता जाल्यार खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणलें समजून आमकां मेळ्ळ्या की ना. आतां कोणाक आमी सांगूंक शकता ना हें सारकें न्ही हें बरें न्ही हें वायट हें सैतानांतून येता हें देवाक मानवाना मेसवाना आमी सांगूंक शकता ना. देखून आदी काळोखांत आसलें वय देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां उजवाडा काडून उजवाडाची कामां करच्या खातीर उजवाडा साक्ष दिवच्या खातीर मातेवाच्या वांजेलांत वसवर 5 आनी वळ 16 सांगता न्ही गे तुमची बरी कामां पळोवन ऐका मॅथ्यू 5:16 तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार पडजळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. बऱ्यो करण्यो उजवाडाच्यो करण्यो. आतां दोगां धाडलें म्हणटाना तुवें व्हडलें कालें लेक्चर तयार करून धाडिना तुका भियेनाका. देवान तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत केल्लीं उत्तीम कृत्यांत तुमी वचून उलोवंक सुरू करा न्ही गी. तेदो आयकता जाल्यार वय आदी तुमी कितें जावन आसलें आतां कितें जाल्यात म्हणून एक साक्ष दिया न्ही गी. ही बरी खबर हें उरचेंच आसलें पळय. ताका गूण केल्लो म्हाका गूण करिना गी ताका बक्षिल्लो म्हाका बक्षिना गी ताका स्विकार केल्लो म्हाका स्विकार करिना गी ताका धैर्य दिल्लो म्हाका धैर्य दिना गी ताका जानवाय दिल्लो म्हाका जानवाय दिना गी. पळया न्ही गी भाव सवालां उपजाची. हांगा 7th आसलेल्यांक ही चातुराय ही उर्बा उमेद तो दिवंक शकता जाल्यार 7th नासलेले आमकां ते मोती घेयचे हसत्या तोंडान उर्बेन उमेदीन सेवा करता जाल्यार कशें साध्य. जेजूक वळखल्या वरवीं जेजूक सांगता आमी रावल्ल्या वरवीं देखून दोगां धाडटा आपूण वेच्या जाग्याक धाडटा पिकावळ्या टेस्ट आसा म्हणलें जाणां जावन धाडटा आनी वेताना एक तांकां सत्राय दिवन धाडटा. कित्याक म्हळ्यार ज्या कामा खातीर तुमकां विंचलां त्याच कामान तुमी तीर रावा म्हणल्या खातीर. नाजाल्यार पळय आतां मुखार आयकता आमी तुजे कडेन चिरी आसा बुती आसा वानो आसा तो घालूंक आनी कितें व्हडलें बॅगत आसा सुटकेजत आसा ते मागीर आमी खंय वेता सुवार्ता प्रकट करूंक वचना आमी बरें करून अमेरिका वेता आनी खंय लंडनाक वेता ऑस्ट्रेलिया वेता आनी खंय वेता. ऐका मुखार वसा तुम्ही वसा पूण सत्राय करा सुण्या वखटा मध्ये शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटा. हें मी सांगू काम तितलें सलीस न्ही भाव भयण
कित्याक पळय भायल्या लोकांक संवसारी लोकांक जेजूक वळखनातल्या लोकांक कोणाक सरी केलां वागटांक वागटां म्हळ्यार समजता म्हणून सुन्या वागटांक सुन्या वागट्या मोदे तुका आनी म्हाका आमकां धाडलेल्या बरी तो धाडटा पूण 17 दिवन धाडटा कितें म्हणून वाटेर चिरी जावं बुती जावं वणो जावं वरी नाकात. चिरी कहली चिरी पोती चिरी म्हळ्यार पयशांची तायली जावं ह्या बुती जावं ह्या खाणाची ही बुती जावं वणो जावं ह्या वाणो जावं वरी नाकात. कित्याक वाणो घालून नजो म्हणून वरी नाकात म्हणटा वाट कश्टांची हांगा जेजू धाडटाना कशें धाडटा आमचो भावार्थ भरोसो पाती आनी विश्वास ताचेर न्ही आमच्या कडेन आसल्या कितें म्हणटा ते वस्तूंचेर. संवसारांत पळया तुमी पयलें जातात मिसांव काम करचें जाल्यार पयलें कालें चिरी जायची पयलें मिसांव काम जायचें जाल्यार पयलें आमकां कितें खावंक जेवंक रावंक जायचें वय मग पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा त्या विशयान तुमकां हुस्को नाका कित्याक तुजें तूं काम कर त्या कामाक जाय जाल्ली मजुरी मुखार सांगता न्ही. वाटेर कोणायकी सलाम करूंक रावना नाका. कित्याक सलाम करूंक गेले मिसांव मुखार सून व्हरूंक जायना त्या देखून ती संवसाची इश्ट घात नाका तुका कोणी मेळ्ळो म्हणून ताच्या सांगात उलोवंक तूं बसल्यार तुजें काम तूं हांगा न्ही 6 जाणांनी कुजनात थंय रांदूंक दवरलां स्टोव पेटयला आनी हांगा मोबायलार कॉल आयलो मोबायलार मागीर कुजनात वचून पळयता कालें सगळें कुंडलें भाकरी जाला न्ही करी जावन पळोवना तुमी तशें वाटेर येवच्या वागा म्हाका येवन कागा म्हण कोणा कडेन उलोवंक गेल्यार मागीर तुजो आनी म्हजो आमचो उद्देश धाडलेलो उद्देश हाज्या पयलीं हांवें हांगा सांगलां वस्ते रितीर वेळार विनवण्यांत आसलेल्यांनी रितीर करतल्यांक सांगता बसून उलोवचें न्ही तांकां रितीर करूंक जायना तुमी उलयल्ल्या वरवीं तांणी पुराय आयकल्लें हांगा तांणी येदोळ पर्यंत तांकां कळीत जाल्लें ते सकयल विसरातात म्हणून हांगा जेजू तेंच सांगतात कोणाक सलाम मारूंक वचनाकात. खंयच्याय घरान तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक समाधान घेवन वचा. आयझाया 52:7 and 8 ऐका एका विंचून काडलेल्या सेवकाक कित्याक ताणें विंचून काडला आनी तो विंचून काण धाडलेल्या वेळार कितें घेवन वता ऐका पर्वतार कितली सोबीत पावलां पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची तो शांती परगडता शांती घेवन येता बरी खबर हाडता बरी खबर हाडता सोडवून बसयता आनी आनी सियोनाक म्हणटा तुजो दैव रजवट चलयता. पळया न्ही तूं कितें घेवन येता शांती घेवन येता बरी खबर हाडटा सोडवून बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो दैव रजवट चलयता. ही बरी खबर न्ही हांवें म्हजो अधिकार म्हजी पदवी तुमचे चलोवची आयकतल्यांक संपूर्ण तरान आमी तांकां कोणाच्या हातान घालीची जेजूच्या हातान घालीची. एकलो आसा सोमी म्हणलो सोडवणदार म्हणलो जेजू म्हणलो क्रिस्त म्हणलो तो तुका सोडयता तो तुका संतोष दिता. आतां हांगा वस्ते रितीच्या सुरूच्या शिकोवण्यांतच हांवें सांगचें जोहाच्या पयल्या पत्रां वचपा 4 आनी 4 कितें सांगता 1 John chapter 1 and verse 4 जोहाच्या पयल्या पत्रां वचपा 1 आनी 4 तुमचो संतोष भरपूर जावच्या कित्याक सुवार्थ मारिपात कितें जाता तुज्या हांगा देवाचें उतर आयकतना जावं पुरो थोड्यांक इल्लें तीख लागता पूण निमाणें ते आमी स्विकार केल्यार कित्या खातीर तें देवाचें उतर तुमचो संतोष भरपूर जावच्या कशें पळय डॉक्टरा वरवीं आमची सर पिडाक तो काडटा इंजेक्शना द्वारे सर्जरी द्वारे वखदां दिवन ताका कोडू लागता वय मू पूण निमाणें त्या वखदा वरवीं इंजेक्शना वरवीं ह्या सर्जरी वरवीं आमकां कितें जाता भलायकी फाटी मेळटा ना आमचो संतोष ते जाल्यार सोंसिल्ले कश्ट आमकां उड आसा घेता गे मेळिल्ली भलायकी पळोवन आमी कशें प्रसूत जाल्ले आवय प्रसूतपणाच्यो त्यो गडयो कश्टांच्यो वय मू प्रसूत जाल्ल्या उपरांत हा संतोषाचे उमाळे ताचे पयलें दुखाचे कळवळे देखून साहस देखून वेताना कितें कशें वसाचें समाधान घेवन वसा म्हणटा देवाचे उतार पाटये आयच्या शुभ वर्तमानेक खंयच्याय घरान तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक समाधान स्वार्थ उद्देशच समाधान भाव भयण स्वार्थ उद्देश जेजू आयलो संवसाराक कितें पळया न्ही गे जेजू जल्म मारल्या घडयेत हें सत उगडापें जालां
लुका समाजाला वचो 2 आणि ओळू 10 एका लूक चॅप्टर 2 वर्स 10. तो दूत तांकां म्हणालो, तो दूत तांकां म्हणालो, भिये नाका, पळया सगळे परजे व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. आणि ती संतोषाची बरी खबर कितें ती 14वी वळायका. महिमा देवाक तुम्ही जेदना ताका देव म्हणून वळखता ताका महिमा दितात तेदना. महिमा देवाक ती उन्नती असलेल्याक तुम्ही महिमा दितात तेदना. आणि शांती तुमकां मेळटा हांगासर संवसारांत. जॉन 16:33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें ते समाधान कोणा थंय तुमकां समाधान जाय. खंय वचून हे भोंवण आयल्या समाधान ना, इल्ले भोंवण येया, गार्डनाक वचून येया, कोणा मेळोन येया, समाधान हें न्ही भाव भयणीनो. समाधान मेळटा तुका आनी म्हाका आमकां खंयसर येसू इरुवा मनेयल्ले आनंद आनंद येसू इरुवा मनेयल्ले शांती समाधान येसू इरुवा मनेयल्ले आनंद आनंद येसू इरुवा मनेयल्ले. सुवार्थ वय सुवार्थ मारिपात कितें आतां इतलो काळटा तुम्ही येतात हांगा येताना जेच्या पांयां ताळटा कितें सोदून येतात. शांती सोदून, समाधान सोदून, मोग सोदून वय मू. पोर एकली बहीण म्हाका फोन कर म्हणटा, एकलीस 2,000 कन दिलां फादर, 1,000 कन दिलां. आतां म्हाका वळखना फादर, म्हजो घोव थोड्या म्हयन्या आदी सरला. आतां एकलीस पयलें जावं म्हजो मोग करतलो, पूण आतां ताणें बोशा म्हज्या दुयेनच ताका कितें सांगून तो आतां फोन करिना. म्हाका मोग मेळना फादर, म्हाका मोग मेळना फादर. रोडून सांगता. देखून खरो मोग जेजू थंय, शांती जेजू थंय, समाधान जेजू थंय, संतोष जेजू थंय, उल्हास जेजू थंय, एकवट जेजू थंय, मात्रें जन्मय जेजू थंय, कृपा जेजू थंय, कितें जाय उजवाड जेजू थंय, कितें मेळना जेजू थंय सांगा. आतां दोगांक तुमकां विसरून काडला जाल्यार आमकां इतल्या जाणां विसरून काडला येसू अर्थ दिवंक. खंय सरी मेळनातली शांती मेळटा जेजूच्या पांयां, खंय सरी मेळनातलो मोग मेळटा जेजूच्या पांयां, खंय सरी तुका मेळनातलें बॉक्सांनी मेळटा जेजूच्या पांयां, खंय सरी मेळनातलें जिवीत तुका राखोवन आसा जेजूच्या पांयां. हें सांगूंक आमकां व्हडलें कितें थियोलॉजी जाय की सांगा. कितें जाय जेजू थंय तुजें जिवीत तुवें जोडलो अनुभव तुका जाय. समाधानाची सुवार्थ. देखून घरांनी वताना कितें म्हणायचें, खंयच्याय घरांत तुमी रिकताना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक. कोणाचें समाधान पाड करूंक वचनाकात. समाधान नांत जाल्यार तुमी वचून आनी इल्लें पाड करनाकात. आनी तितलें सांगल्या उपरांत बरें ना थंय तांकां नाका जाल्यार सोड आयका. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार. आतां बुडटेल्या मनशाक हात कोणें दिल्यार जाय की नाका सांगा. वय की नाका. आतां कश्टांत आसा, खंतीत आसा, बेजारांत आसा, रिणांत आसा, मरणाच्या तणेर आसा, त्या मनशाक तूं वचून बुजोवन दिताना देत दिताना ताका तुजी गरज आसा की ना. हांगा तेंच सांगता देवाचें उतर. कितें म्हणटा, समाधान आशेतलो, जिवीत आशेतलो, मोग आशेतलो, बक्षांनी आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार, त्या घरांत जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचें थंय रावतलें. तुमकां मेळिल्लें जिवीत ताचें थंय तुमकां मेळिल्लें समाधान, तुमकां मेळिल्ली शांती ताची जातली. तुमकां उणी जाताय सांगा. तुमच्या चिरींतले पयशे काण 100 रुपया आसा तर 50 रुपया दिल्यार ते उणें जातात वय मू. तुमचो मोग इल्लो दिल्यार तो मोग उणो जाताय. तुमकां आसली शांती तुमी हेरांक दिल्यार उणो जाताय. तुमचो संतोष तांचे समय म्हणटा उणो जाताय, दोडतो जाता. स्माईल विल मेक 1 माईल. एक स्माईल ल्हानशी तुजी स्माईल काली 2 इंचांची कितें जाता हेरांच्या स्मायला सांगता मेळटाना हांगा आसल्या 107 जणांच्या स्मायली सांगता मेळटाना कितें जाता 1 माईल. पळय न्ही ल्हान संगती. आनी कोणी आसा जाल्यार मुखार आयका. नांतर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. तुमी कांय वगडायनात. आतां हांवें दिल्ली जानवाय तुमी स्विकार करना जाल्यार हांव वगडायता सांगा. म्हजे कडेन उरता वय मू वय की न्ही. पूण हांवें जोडिल्लें तुवें जोडीचें म्हाका मेळिल्लें तुकाय मेळाचें. देखून तस जालें. देखून अशें संवसारी रितीन आमी कुमो करता वय, दुबळ्या धाकट्या करता वय. पूण कित्याक तांच्या गरजान पावचें आमचें काम वय. पूण उद्देश कितें तांणी कोणाक वळखाचें. आमचें तें आसलें बरेंपण उदारपण तांणी जोडीचें. हें आमकां खंय तावन आयलां, कोणा तावन आयलां. तर तांणी कोणा तावन जोडीचें. जोडल्यार तांणी हेरांक दिवंक जाता की ना.
एकल्यात आनी एकल्याक आनी दोगांत चौगांत 8 जाणां 8 जाणां 16 जाणां पळय न्ही मल्टिप्लाय जाता. एखाद्या वेळा मुखार एका त्यास घरा तुम्ही रावा ताणी दिल्लें खाया आनी पियेया. पळया न्ही गी समाधान मनीस तुका स्वागत करता जाल्यार तुका कांय दिना गी. आमकां पयलें आतां म्हाका उड आसा आमच्या तुका म्हणटात आमच्या अंगणांतल्यान जालांतल्यान वेतेल्यांक आनबावट्यांक सयत भले भले उंतले ते नीर पारले येता ಒಟ್ಟಿಗೆ ಒಂತೆ ಬೆಲ್ಲಲ್ಲ ತಿಂದು ಪೋಲೆ म्हणून गोड उदक तरी दितले. हांव खंय जावन पयस जावन आयल्या जाल्यार वय की न्ही आमी कोणाच्या घरा मुखल्यान गेल्यार उदक दितले आनी उदकां सांगता आनी वय गोड खावन उदक पिवन कितलें काम करयत म्हणून तुमकां कळात जाल्यार बेन्ना कडेन सारा जॉना कडेन बेन्ना कडेन जो कडेन सारा तांकां कळीत आसा कितलीं कामां जाल्यार तांकां कोणच्यानी पुराय वोवच्यानी पुराय काम बायल्यांनी करूं तांणीच केलां. आनी कशें केलां जाणान की बरें गोडाचे कुडके दवर न्हू ते घालता गोड तोंडान घालून उदक पिवन घाम कितलो आयल्यार कोंडून मुरो आसलो कोंडून हांगा पंचांग त्या बिल्डिंगाक तांणी कोंडून दिलां. साबार जाणांक आमकां पुरो ल्हानशें पळोवन पळयता ल्हानशें आमच्या कितें म्हणटात बऱ्या मनांत कितें सगळें करूंक जाता. देखून हें सकड आसलें वांटून घेया कित्याक वावरड्याक ताची माजुरी फावो दितात भाव भयणीनो. आनी आतां न्ही जाय की तूं तांकां समाधान दितना तांचे कडेन आसलेलें खंयचे कुडी संबंद जालें ती दिवंक खुशी वरिनान गे. ते कुडीचें खाण खावन तांकां समाधानांतलें पूण तुजें हजरपण थंय तुवें तांकां बसोवन आयकल्लें तांकां धैर्य दिल्लें बुजोवन दिल्लें थोडो वेळ त्या खाणावर न्ही तांणी तांकां म्हणून तयार केल्ल्या त्या जेवणावर न्ही चड मोलादीक वय की न्ही खाण सदांय मेळटा पूण हें मेळटा समाधान मेळटा संतोष मेळटा. शिसांनी घरा मेच्चे न्ही देखून चिरी नाका बुती नाका वानो नाकात म्हणून सांगना कितें एक त्याग साक्रिफीस देखून हांवें तें कंतार केल्लें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशें पावलां हांव तुजे सरशें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू. देखून उठलो त्याग केल्यार ह्या त्यागा वरवीं भाव भयण आमकां मेळचो तो मोग त्या कुटुंबादारांत मेळचो मोग संतोश तांणी जेजूक आपणायतना आमकां मेळचो तो संतोश. ह्या संवसाराच्या खाणा जेवणाक आमी सरी करूंक जायनात ते घरा मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षा आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. लोकांनी देखून आमी पयलींच्या सांगता तुमकां आमी हळ्ळ्यांनी येतले देवाचें उतर दिवंक लोक जमो जातालो. आतां हांव पयलीं 5 वर्सां थंय त्या मिसावंटांनी आसतना सकाळीं उठून वयचें आसलें 5 वरां उठाचे 6 वरां भितर पावाचे पयसले जागे आमच्या मेन स्टेशनांत 35 किलोमिटर्स ह्या सायडीन 35 किलोमिटर्स त्या सायडीन 25 दीस ह्या सायडीन आनी 20 तशें. आनी आमी हप्त्याक एक दीस नमी येतलो तांकां थंय मीस आनी देवाचें उतार दिवंक आनी लोक राखून रावतालो. आनी हांव इल्लो वेळ जाल्यार एक 10 मिनटां लेट जाल्यार ते तांच्या पयसले कितें म्हणटात शेतांक बाटांक वचून जाल्ले ते. पूण ते राखून रावतना वेळा पयलेंच हांव पावलां जाल्यार राखून आसतालें सक्कडी गरजेत. मात्र न्ही मीस जाल्या उपरांत हर एक आपणे एकेका कुटुंबाक ते सांगताले आज नश्ट तुमी तयार करून दवरा. 1 ना 2 चपात्यो म्हणी आसताल्यो आनी एक तांती आसलें जाल्यार ते म्हणी इल्लें करून बुर्जी करून दवरताले. आमी तितले पयस गेल्या उपरांत आमकां खाली पाटीन धाडिनातले ते. 5 वर्सां हांव थंय आसलो जायत्या 7 मिसावंटांनी आसलें हर एक हप्त्यान म्हणल्यार बरी आमी मिसाक वताल्या आनी कांय उणें ना. हर एकल्या लोकांक पाद्रा इतल्या पयस जावन आयला आमच्या खातीर आयला मीस पेटोवंक आयला आमकां देवाचें उतर दिवंक आयला म्हणटना लोक उद्दार. आतां कितल्या म्हणजे आतां तुमी जाणात गरबेज मेळटा घेतना हर एक घरा तुमी अन्न दवरतात की ना केळी अन्न दवरतात बोंडे अन्न दवरतात आनी काय दुसऱ्या खंय बेजमॅन नाचतना खंय आवचित येता जाल्यार काय अन्न दवरना न्ही सगळ्यांनी अन्न दवरलें खावंक जाता. देखून थोड्यांनी म्हणलें आसा हळे गाडयेर घाल म्हणून कोणी म्हाका सांगलें बोंडे अन्न दवरलें की तसल्यार वण्णी आतां कितलें म्हूण पिवचें गाडयेर घाल म्हाका ताल लागता ना सोलून पियेता म्हणून. दिल्लें घेया दादोशी जाया आनी थंय असलेल्या पिडेस्तांक गूण करा.
देवाचे उतार देऊन पिढ्याचं वडोल बरी शिकवून दिली बाबा रिक्षाना तुझे म्हणजे आमचे सर रोग ताने वयल्यात म्हणून ताज्या गायां वरवीं आमी बोर जाल्या म्हणून देखीन पिढ्या सांग देवाचे उतार दिल्या जालें देवाचे उतार गुण करचे तुवें हांवें गे आमी गे कोणे गुण करतलो एकलो आसा वैजांच्या वैजा च्या वैजा पिढे ताव वळवळता म्हाका गुण वैजांच्या वैजा सर्गींच्या वैजा पिढे ताव वळवळता म्हाका कित्याक तुमी गुण करा म्हळ्यार हांगा पदवी दिल्ली आसा मार्कास वांजेला वसवर 16 आनी ओळ 17 म्हज्या नांवान तुमी कितें पळय करतात करूंक शकतात म्हणून देवाचे उतार सांगता ऐका तें देवाचे उतार काण जेजूच्या नांवान हांव फरमायता ही पिडा तुजे तोंड पयस सरो म्हणून जेजूच्या नांवान तें फरमाया ऐका मार्क चॅप्टर 16 वर्स 17 सत म्हणतल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली म्हजे नवी ते देवसार सोडयतले तुमी ताच्या नांवान कोणाच्या नांवान जेजूच्या नांवान देवसार सोडयतल्यात नव्या भासांनी उलयतले नव्या तांकां समजोवच्या भाशांनी तुमी उलयतल्यात सरप हातान धरूंक शकतले सरप तुमी हातान धरूंक शकतल्यात आनी मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां ते बाधक जावचे ना आनी पिडेस तांचेर हात दवन तांकां ते बरें करतले खाली आमी आयकलां ते उतार वय मू कोणी पिडेस आसा तर इगर्जेच्या वडिलांक आपोवन धाडा ते कितें करून दिता जाकोबाचें पत्र अवस्वर 6 आनी वळू अवस्वर 5 आनी वळ 13 ते 16 जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 13 to 16 तुमचे मध्ये कोणी अडचणीत आसा ताणे मागणे करी कोणी कुशल बरीत आसा ताणे कीर्तना गायजे तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त आसा तर पवित्र सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडू ते येऊन ताचे वयर मागू पण देवान तुका म्हाका आमकां जेजूनच पदवी दिल्या ताणें विंचून काडलेल्यांक नो म्हाका ना तुका विंचून काडला तूं जेजूच्या नांवान येता तर त्या भावा खातीर भयणी खातीर मागणें कर ह्या जागांनी मागणें करी जे म्हणना ते शिष्य ह्या जाग न्ही आसले म्हळ्यार संवसारी रितीन विंचून काडलेले सोम्या समें आसून सोम्याक वळख केल्ले स्विकार केल्ले देव पिड्या सांग गुण करा आनी कितें करा आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा हे पुराय येता तुजे चड गरज तिरसून हाजो उद्देश कितें आपणायचें तुवें आनी हांवें आमी देवाचें राज आपणायचें देवाचें राज म्हळ्यार कितें ह्या फणां सदां काल सोम्याच्या एकवटांत दवरचो तो पवित्र आत्मो आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोश पवित्र आत्म्यान दिवची ती शांती पवित्र आत्म्यान दाखोवची ती नीत आमकां पाळूंक वाटूंक ती जाता आमी देवाची विंचणार परजा विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग ताची कितें म्हणटात दायज मात्र न्ही आदी आसलेल्या काळोखांत आतां आसा उजवाडांत तें देवाचें राज देखून ह्या रितीन निरंतरी सदां काळ ह्या शांतीन समाधानान तुवें आसा जे म्हणून तांकां सांगा पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दीन जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा आळे पळया बाबा वत्ताय करिनाका हांवें जायते फावट सांगलां वत्ताय ना सत्राय मात्र केदींक आर्ग्यू करूंक तर्क करूंक वचना काल हांवें सांगलां ती तर्कां कितें जातात झगड्याक लढायक कारण जाता दुस्मानकायक कारण जातात मात्र न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 7 वळ 6 सांगता ही मोतयां दुकरां मुखार घाली नाकात म्हणून ऐका मॅथ्यू 7 वर्स 6 पवित्र म्हूण लेखतात ते कान सुण्यांक घाली नाका ते कान सुण्याक घाल नाकात तुमची मोतयां दुकरां मुखार उडय नाका देखून हांगा कोणी तुमकां स्वागत करिना तर वत्ताय नाका केदींगच कोणाक ही वत्ताय करिनाकात आज वत्ताय करता म्हणून तो आज बलवंतवाद काले म्हणटात मतांतरा म्हणून ना कोणाकच वत्ताय ना देखून आमी पळयतात न्ही हांगा आसा बॅनर आसा गी इन्विटेशन आसा गी कोणाक फोन करून आपयल्ले आसा गी ना आयिल्ल्यांक वय आयकातल्यांक मेळटा शांती आमी खंयचे कांतार म्हणटात आयकातल्या मेळटा शांती आनी लाभता जिवीत मुखार ऐका आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी पापुडता त्या घरात त्या जाग्यात खंयचेंच तुमी हाडचे न्ही आपडचे न्ही ती धूळ सयत तुमच्या पांयांची फापुडा म्हणटा कित्याक म्हळ्यार मुखार आयको मेळटा ऐका तरी पूण
देवाचे राज्य तुमका लागे पावला म्हणून मात्र इतली सत्र दी आज तुम्ही पाठी गेले नाही एक दिस तुम्ही सुरसुतल्या तर देवाच्या राज मात्र तुमका लागे असं म्हणून सांगा. हांव तुमकां सांगता जडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकुळती त्या शहराक मेळची ना. आता ताणी निराकरशिल्ल्यावरून तुका निराकरशिल्ल्यावरून कोणाक ताणी निराकरशिला धाडलेल्याक निराकरशिला देखून सोदोमाक तरी कितें काकळूत मेळटली हांकां काकळूत मेळची ना. येदना सोमी आयलो तांकां मेळोंक आयलो तांणी ताका स्विकार करूंक ना. देखून हांगा जेजूत म्हणटा सोदोमाक मेळची आसली ती काकळूत त्या शहराक मेळची ना हांकां मेळची ना. सत्राय देखून भावा विक्रमान केदा सांगचे आसा न्ही अवकाश मेळटा सावकाश जायनाका इतलें सांगून या. भावा विक्रमान सांगला म्हणून ताचें नांव काडी नाकात. एखादं जेरीन सांगला म्हणून आमचें नांव काडी नाकात. इतलें सांगा अवकाश मेळटा सावकाश जायनाका बाबा. म्हाका सगळीं रात ताका न्हीद पडची न्हू अवकाश आसुल्लो हांव सावकाश जालो. आमी चिंतलें हें सकट ताचें बकवास म्हणून. हें बकवास न्ही हें सहावास. कोणा सांगाता जेजू सांगाता. जेजू सांगात जोडूंक देखून तूं हे सकट धाडलेले येतात हे इशारे घेवन येतात आनी कशे पाटी येतात ऐका. येताना पाटी येताना कसलो एक अनुभव घेवन ते येतात ऐका. 22-70 पाटी येतात 17 ते 20 पर्यंत. उपरांत धाडिल्ले ते 22-70 संतोषान पाटी आयले. संतोषान पाटी आयले. कित्याक संतोष मुखार ऐका. आनी म्हणाले सोमिया तुवें म्हाका पदवी दिली अधिकार दिलो आमी गेले हांव तुज्या नांवान तुझे नाव काडल्यार देवसार सयत आमकां काल जाता. म्हळ्यार संतोष कित्याक सगळें जाता कोणाच्या नांवान. आज जिवीत मेळ्ळां कोणाच्या नांवान. संतोष लाभला कोणाच्या नांवान. आमी एकठांय जाल्यां कोणाच्या नांवान. ह्या परिसरांत हांगासर आमकां सांगात म्हळ्यार फावो जालां कोणाच्या नांवान. जेजूचें नांव नातलें जाल्यार हें सकट तुजें म्हजें आमचें जातें आसलें. संतोष वय की न्ही शांती वय की न्ही उल्हास वय की न्ही. नांव काडल्यार जेजूच्या नांवान देखून आमी म्हणून सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची कर. सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची. आज जें कितें हांवें जोडलां तें जेजूच्या नांवान हांवें जोडलां. जेजू वरवीं जिवीत जावं दी सानवाय जावं दी संतोष जावं दी वो उल्हास जावं दी वो मोग जावं दी काकळूस जावं दी ह्या तुमचो सांगात जावं दी वो एकवट जावं दी ह्या दिल्ली देणी जावं दी खाली जेजू मुखार दवरलेल्या वरी. आनी जेन्ना जेजूका मुखार दवरनातलें खंयचेंच कांयच म्हणजे तें नातलें. कांयच नातलें 33 वर्सां कांयच नातलें. टळ्ळू पोल्लू फुस्कू पण आतां टळ्ळू न्ही फुल्लू. एकंदर जेजू कितें म्हणालो. जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो अंतराळांत जगलोवणे पडिल्ले हे पोरा सांगची गरज ना. तुजें नांव काडलां म्हण जेजू पळयता जेजू कळटा वय की न्ही. तो सर जाना वय की न्ही. जेजू सांगता वय म्हजें नांव काडटना हांवेंच पळयलां. म्हजें नांव काडटना कितें पळयलां हांवें अंतराळांत हांव जगलावणे पडलेल्या बरी सैतान पडून आपटल्लो हांवें पळयला. पळया सरप इच्छू आनी दुस्मनांचे सगळें बॉळस पांयां तळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. हें गरजेचें. जेजून दिल्ली पदवी खंयच्या पदवेन म्हणून विचारतना सैतान खंयच्या पदवेन जेजूच्या नांवान. आनी कळ्याक पदवी दिल्या इच्छू सोरोप दुस्मनांचे सगळें बॉळस. आनी दुस्मान कोण. तुजो वैरी म्हजो वैरी आमचो दुस्मान कोण सैतान. ताजें सगळें बॉळस पांयां तळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. विंचून काडलेल्या उपरांत ताणें पदवी दिल्या. विंचून काडन पदवी दिनासतना आमकां धाडिना. विंचून काडटना आमकां जन्मय दिल्या. विंचून काडटना आमकां पळया न्ही कितें गरज आसा तें सकट तो दिता. विंचून काडलेल्या उपरांत आमकां आमचे इतल्याक सोडिना सांगात दिता. आमकां राखता सांबाळटा. मात्रेन देखून ताच्या दुसऱ्या वचपांत ते मुखली वळ वाचून काड 20वी वळ. आनी कितेंच तुमकां बाधा करचें ना तरी पूण देवसार तुमकां काल जातात देखून तुमी संतोष पावनाकात. बगार
तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोष पावा. आता हांगा पेरगो मेळ्ळो म्हजो सैतान म्हाका काल जालो आनी म्हज्या जेवच्या नांवांनी करतना आस्वाद्यान जालें अजापा जालें म्हण तुमी संतोष पावा नाकात. तुजो आनी म्हजो शेवट ध्येय उद्देश सायजे कितें ह्या जेजूच्या एकवटांत रावन सर्गीच्या राजांत ताच्या सहवासांत ताच्या सांगात आमकां जिवंक आसा म्हणलें पयले मतीन दवरा. देखून जेजू सत्राय दिता आपल्या शिसांक पदवी दिल्या संवसारान तुमकां नांव सोडूंक न्ही पदवी दिल्या तुमी हांगा सऱ्या अद्भुतां करन म्हजो सानमान महिमा घेवंक न्ही कित्याक विसावी वळ तुमची रिपूण देव सर तुमकां काल जाता देखून तुमी संतोष पावा नाकात. बघा तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोष पावा. समेच्या एकवटांत रावन थंयसर सर्गीच्या राजांत ताच्या एकवटांत सदां काळ आसोवंक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें एकवट आयला म्हणलें हें चिंतून संतोष पावा. देखून हांगा जेजू सवे मरतना जेजू सवे मेल्ल्या उपरांत देखून कोणाय की जी म्हाका मरणाची खबर येतना हांवें तक्षण तांकां पण मे सोल रेस्ट इन पीस विथ द प्रिन्स ऑफ पीस जीजस म्हण घालचें हांवें. ताजो आत्मो समाधान असो शांतीचो कुवार जावन जेजू सवे शांतींत आसो म्हणून की न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां निमाणें खंय वचूंक आसा कोणा सांगता रावंक आसा जेजू सांगाता खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांवूच येतलो आनी हांव तुमकां येतलो रावतलो तुमकां सांगात दितलो बेसावांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवे तांचे बेसावांनी. देखून ह्या एकवटांत ह्या सहवासांत आसलो सांव पावलो आज कितें सांगता ऐका आयच्या गलात घरान बरोवन अवस्वर 6 आनी 14-18 देखून जेजू वळखल्या उपरांत ताजें उलोवणें कळलें ऐका ताजें उलोवणें कळलें ऐका संवसारी उलोवणें न्ही भाव भयणीनो संवसारी कारबारां न्ही संवसारीची काल सैऱ्या विशयांत ह्या संवसारी गणितां न्ही ताजें उलोवणें कितें जावन आसा ऐका गलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 14-18 म्हाका जाल्यार आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साची बडाय शिवाय हेर खंयचेय वडपून लेखचें म्हाका नाका. देखून आमी कोणाची वडवीक उलयचे देखून हांव जेजू विशयांत उलयता ताजी वडवीक उलया ताणें केल्ली महान कृत्यां कितें अजापां कितें अद्भुतां. जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता अजापां विज्मेतां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापां विज्मेतां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोण. देखून रोले भावा हरिक्साना सांगलें न्ही गी खंयच्याय धर्माच्या कोणेय केदो महान तो आसूं दी तांचो देव देव म्हणटात कोणेय लोकांचे रोग तांचेर घेतले गी तांणी कश्ट तांचेर घेतले गी पिडा तांचेर घेतले गी पातकां आपणाचेर घेवन ते रगत व्हरून मेल्यात गी मेल्लो एकलोच कोण वळ्यांनी दुभावांनी आमी हर एकल्यानी मानून घेवचें सत्य दुभाव नासतना हर एकल्यानी मानून घेवचें सत्य हें आनी मानून घेता तर सांव पावला बरी आमी म्हणूंक शकता कितें न्ही ताचे मरिफात संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुर्सायलेले बरी. पळया न्ही संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुर्सायलेल्या बरी कित्याक जेजू क्रिस्त थंय सुनाती उपकारना असुनाती उपकारना हांव सोम्यासो एकवटलां जाली ह्या संवसारचे कितें ते रिती रिवाज कितें कायदे कानून खंयचेंच म्हाका उपकारना भाव भयण होय की न्ही. जेजू एकवटान तूं हांव आसान जाल्यार हांवें वडोली सांगलें ह्या कुडीक संबंद जाल्लें पुरा खंय वता संवसारांत ते मातयेक वता पळय मू पूण तुज्या जिवाक आत्म्याक संबंद जाल्लें जेजू तुवें एकवट जोडलाय तर तो संवसारांत आखेर जाता गी सदां काळ उरता. कोण बापाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा म्हण देवाचें उतर सांगता वय मू आनी बापाची खुशी कितें ताका आनी ताका धाडलेल्याक ताच्या पुताक आमी वळखुचें आनी सतमंच. देखून हें तूं सत तूं मानून घेता उरलें खंयचें आसा तें पुराय सरलं म्हळ्यार देवडान खात सोडिल्ल्या बरी आज ना फाल्यां ती वय वचूंकूच आसा वय मू तें सरलं आमकां नाका आमकां कितें जाय भितरलो सार म्हणजे जेजू उपकारता नवें रचन मात्र तें नवें रचन कितें कोणी जेजू तें आसा तर तो एक नवी रस न्ही पोरनें तें गेलें सकड नवें जालें जेजू एकवटांत आसतना सगळें वय मू सगळें नवें. आमी संवसार पळयता गी सर्ग पळयता आमी संवसारा संबंद जाल्लें पळयता गी ह्या सर्गा संबंद जाल्लें पळयता. मागीर
जे एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत आमकां मेळची शांती समाधान संतोष मोग मैपा दया माया काकळूत कृपा धैर्य बोळ भलायकी हें सक्कड सर्गात हांव न्हू ह्या संवसारांत हांव येना तें सक्कड ते बापात हांव येता देखून आमी जाता एक नव्या रचन मात्र न्ही हे नियम पळटल्या समेस्तांचेर आनी देवाच्या इस्रायलकारांचेर समाधान आनी दया देवून आपशेंत देवून येता तुमी सोदून वेची गरज ना हे नियम म्हळ्यार कितें तुका क्रिस्ता सेवेक कुरसायला तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आसाय जाल्यार वय मग जेजू क्रिस्त संपूर्ण तरान तुवें तुजो सोमी म्हूण स्विकार केलाय तर संवसाराची खंयचेच नियमां आसूं न्ही खंयचीय नियमां खंय सरी आसूं न्ही तुका आनी म्हाका आमकां ती कांयच पडोवन वचोंक ना कित्याक नेमांनी तो कितें सांगता ह्या फुडां कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचें न्हय कोणेय म्हाका पात्र दिवचें न्ही कित्याक म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वोवयतां म्हज्या कोडीचेर म्हज्या गायांचेर म्हज्या पिडेचेर म्हज्या कंतीचेर म्हज्या बेजाऱ्याचेर म्हज्या सोलवण्याचेर म्हज्या एकसुरपणाचेर कितें आसूं दी तो कितें म्हणटा सोम्याचे दाग हांव वोवयतां दाग हांव वोवयतां देखून कोणेच म्हाका खंयच्याच तरी उपाद्र कित्याक हांव कोण आसूं हांव ताजें दायज हांव ताची आस्त वर्ते मोल दिवन ताणें म्हाका विकतें घेतलां हांव संस्थे आसो न्ही हांव धर्म आसो न्ही वडील आसो न्ही म्हज्या आवयसो न्ही बापायसो न्ही भावांचो भयणीचो या खंयच्याच वाड्याचो गुरकाराचोय न्ही हांव कोण आसो कोण तुमी जावंक पुरो हांव न्ही तितून पर्यंत सांपोल उलयता देखून कोणेच उपाद दिवचें न्ही आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा भावा भयणीनो तुमचे सोवे आसूं आतां हें सकट तुवें सोम्याच्या एकवटांत आसून तुवें जोडलां तर तूं एक नवें जेरुसलेम ताच्या पयलें सोम्याक तुवें स्विकार करच्या पयलें जेजूत म्हणटा न्ही गे आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 23 मॅथ्यू 23 जेरुसलेमा जेरुसलेमा म्हणजे जेजू पळय थंयसर 7 to 39 ऐका ए जेरुसलेमा जेरुसलेमा प्रवाद्यांक जिवेशी मारतल्या आनी तुजे चडशीं दडलेल्या दुतांक जेजू फातरायतल्या स्विकार केल्ल्यांक कसल्याक जिवीत राखून आसा ताका स्विकार करनातल्या विशयान जेजूत कितें म्हणटा प्रवाद्या विशयान प्रवाद्यांक तांणी कितें केलें जिशी मारलें पात्रायलें जशें एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या पोंदा एकटायता जेजू आयिल्लोच कित्याक कोंबी कशें पिलांक एकवटायता तशें तो तुका म्हाका आमकां एकवटावंक आयिल्लो बापा सवें एकवटायता तशें तुज्या भुरग्या बाळांक एकटाव कितले पोटी हांव आशेलो पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय देखून ताणें सांगलें जेजू सवें एकवट तुमचो गट करा जेच्या एकवटांत आसल्या सवें तुमचो एकवट गट करा तेदळ तूं आनी हांव आमी जाता एक नवें जेरुसलेम नंतर ताणें पळय ह्या जेरुसलेमा विशयान ताणें कितले पोटी हांव आयलो हे कोंबी पिलांक कशें एकठांय करता तशें पळय तुजें देवाळ देवान तें सांडलां सतस हांव तुमकां सांगता सर्वस्पराचे नांवीन तो येता तो सदैव आतां परतूच आमच्या गमना काडटा तुका ताणें सांडलां कित्याक तुवें ताका सांडलां तर तुका ताणें सांडलां पूण हांगा कंडिशन आसा कोण तो सर्वस्पराचे नांवी येता तो सदैव म्हूण मुणासर वळखाता पर्यंत ह्या फुडां म्हाका तुमी पळोवचे ना आतां आमी वळखल्या ना सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पराचे नावी आमी स्विकार केला की ना पळया न्ही स्विकार करिनातल्यांक तांची परिस्थिती कशी आसली पळया देखून स्विकार केल्ल्यांक कितें राखून आसा हाच्या पयल्या वाचपांत संतोष उल्हास पळया बरोवन घाला थंयसर इजायाच्या बुकांत अवस्वर 60 आनी 6 वळ 10 आणि 14 वाचून काड जेरुसलेमा सवे संतोष बरीत जाय हांगा एकवट येयल्ल्यांत जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक कितें बरोवन घाला जेरुसलेमा सवे संतोष बरीत जाया तिचो मोग करतले सगळ्यांनो तिचे पासत उल्हास करा तिचे पासत रुदान करतले समेस्तनो संतोष बरीत जाया तिचे सवे संतोष बरीत जाया संतोष न्ही देखून संतोष उक्कुत्ते संतोष ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಅಲ್ಲೆಲೂಯ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆ संतोष कितलो संतोष पळया जे एकवटांत आसल्यार
जिच्या एकवटान कशी कोंबी आनी पिलांक एकवटायल्या बरी आमच्या जेजून आमकां एकवटायला जाल्यार ह्या एकवटान आमी आसांव तर संतोष वय वय की न्ही आं मागीर मुखार बुजवून दितली तिची स्थानां चिवून दादोशी जया तिच्या भरलेल्या हृदयांतले आनंदान पियेया एकवटान संतोष आनंद ಎಂತ ಆನಂದ ಯೇಸುವಿನ ಜೊತೆಗಿರಲು ಎಂತ ಆನಂದ ಯೇಸುವಿನ ಜೊತೆ वय की न्ही एकवटान आसतना आनंद संतोष उल्हास आनी कितें जाय तुका म्हाका आमकां कित्याक सर्वस्परशे म्हणटा एके नये परी हांव तिका शांती धाडटलो आतां तुका म्हाका आमकां मेळिल्ली शांती आमकां खाली लोट्यान दिल्ली न्ही हांव सांगता 31 वर्सां ती नये बरी वाळोंत आसा कोणाकी बघता की आज इल्लें खाली लोट्यान पळय एक पेग दिल्या बरी दिल्या म्हणून ओ ती मुग्ध जाली फादर देखून परत्यान येवच्या शुक्राराव येता काल हांवें शांती घेवंक वय की जेजू दे मेळची शांती देव देता जिविताची जर जेजू देता जिविताची जर पवित्रात्म्या थंय वाळता जिविताची जर वय की न्ही एका न्हय बरी ऐका ताची शांती वाळटली आनी भरून ओमतता त्या वाळा बरी राष्ट्रांची संपत्ती आतां संपत्ती म्हळ्यार कसली जरी संवसारी संपत्ती आमकां नाका सर्गेची संपत्ती सर्गेची दिरवी सर्गेची ग्रेस काय ह्या शांती समाधानांत आसतना ती तुज्या सांगता आसतली आनी निमाणे तिच्या बाळांक हांडीर बसून व्हरतली आनी उस्क्यार केळयतली जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो पळय बुजोवन ताजे तावन धैर्य ताजे तावन भलायकी ताजे तावन संतोष ताजे तावन उल्हास ताजे तावन कृपा ताजे तावन जानवाय ताजे तावन कितें ताजे तावन मेळना सांगा ताजे तावन मेळना नातलें खंयचें एक आसा जाल्यार सांगा न्ही हांव देवाचें उतर दिवचें सोडटा ताजे तावन कितें मेळना सगळें मेळटा संपूर्ण तरेन मेळटा आनी माने सौदा विवड तुम्ही हे देखतल्यात आणि तुमचे काळी संतोषतले हे सकट तुम्ही समजतल्यात मात नाही देखतल्यात मात नाही तुम्ही जोडतल्यात तुमचे कन घेतल्यात आणि तुमचो संतोष दोडतो जातलो तुमच्यो कुडी तणा बरी फुलतल्यो उडोली बाबा रोशन सांगले न्ही गी सोमेचे एकवटान जातले आतां म्हाका न्ही हांव हांगा पळयता म्हाका कोणी तुमी म्हातारे दिसनात हांगा आसली प्रायमत आसत म्हाका तरणाटी दिसतात हांगा येवची मागण्याक येवची प्रायमत सयत म्हाका तांणी येताना पळयतना चलचे पळय धांवून येवचें पळयतना तांणी सगळो दीस बसून आयकोवचें पळयतना आनी कच्ची मागणी पळयतना कोणी म्हातारी म्हण दिसनात देखून आमकां हो संतोष तुज्या म्हणजे आमच्या प्राया वरवीं न्ही सोम्याच्या एकवटांत आसतना अपशंत हो संतोष वाडटा सडटा देखून हांवें पळयलें हांगा फाटल्या 5 हप्त्यांनी हांगा विनोवणी म्हळ्यार सबार जाण प्रायमती वयर आयल्यात ती मेटां सोडून आनी 3 वरां बसून तांणी विनोवणी केल्या हांगा एक मेट सोडूंक तांकां कशें जातालें 3 पुराय मेटां सुमार 12-13 मेटां आसात धाकटी देखून निमान कितें वाचलें तुमच्यो कुडी तणा बरी फुलतल्यो तणा बरी फुलतल्यो सर्वेस्परसो हात ताज्या सेवकांक उगडापो जातलो पूण ताच्या दुस्मनांक तसो क्रोध पळया न्ही देखून ताजी शीस वयतर ताजे कोटांत आसा तर सरस्पराचो हात सरस्पराची पदवी जोडो जेजू कितें म्हळें पळय इच्छू सरोप आनी दुस्मनाचे सर बोळ पांयां मस्त हांवें तुमकां अर्थ वो सरस्वराचो सांगात तुका सरस्वतीची सकत तुका सरस्वतीची जानवाय तुका सांगात दितली पूण ताका वळखनातल्यांक ताका ताजो तिरस्कार केल्ल्यांक तांचेर ताजो आमचेर कोणाचेर क्रोध येवचो ना सरस्वराचो आमी ताका स्विकार केला देखून त्या एकवटांत आमी रावया ह्या संतोशांत आमी जियेवया आनी आमकां मेळिल्लो संतोश हेरांकी मेळ्ळा जो म्हळ्यार ती समाधानाची सुवार्ता आमकां केदाळ अवकाश आसा तेदाळ तांकां दिवन तांकांय सुमेच्या एकवटांत हाडूंक कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
सर्गीतावून येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावून येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर